Some time back, the government had bought a special machine to close the potholes with force. What has happened to that? I would like to know from the PWD minister. Now, nearly 5 or 6 years have passed. We had bought a machine which could close the potholes even during monsoons. What has happened to that? Speaker sir, माननीय सभासद सभासद मेयर लिडर श्री प्रताप सिंग राणे, विशय इम्पॉर्टंट आसा. आमी जे तालुक्या वायज आमी इस्टिमेट करता, आमचे जवळ जवळ पोर्ट होल क्युबीक मिटरा प्रमाणे 6,000 आमी तांकां पे करता पर क्युबीक मिटर पोर्ट होल रस्त्या वयले काडपाक. आमी जेट पॅचराचेर क्वॉलिटीचे पोर्ट होल काडपा खातीर आमकां जवळ जवळ 20,000 रुपया पर क्युबीक मिटर लागता. तेन्ना आमी हे फायनान्साचें अप्रुवल घेवन फुडले जे पोर्ट होल आसा जेट पॅचरान काडपाचो आमी विशय फुडें व्हरता. मशीन मशीन कितें काय म्हणटा? सभापती महाशय, पोर्ट होल न्हू, पॉट होल्स आनी ते फोर्सान बंद करताले. आमी एक मशीन हाडलेलें. It used to be kept on a truck and wherever there are potholes, with force it would close them. What happened to that machine? Because the contractor lobby must have pressurized them engineers not to bring it. What happened to that machine that we had brought? Machine जें आसा, जें जेट पॅचर, तें आमी पायलट बेजीस पयलीं गोंयाक थोड्या तालुक्याक काम करतले. समज तेजो आउटपूट बरो येता जाल्यार हें आमी फुडें तशें राबयतले. Output, no, output बरें आसलें. सद्याच्या पोर्ट हाडून होलाचो विशय आमी आसा. प्रयत्न पोर्ट होल्स कितकेशेच बंद केले. पोर्ट होलाचो विशय आसा, फाटली कितलीशींच पोर्ट होल वर्सां. पोर्ट होल करत बसात तुमी. चार. स्पीकर सर, आतां एमर्जन्सी आमी under clause of 2 and 2 जे ते पळय बेगिनात बेगीन जाता तशें कामां जी आसा ती घेता, पळयता आनी आनीक दवरिना विदीन. हांवें विचारलेले प्रश्न की गव्हर्मेंटान, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान एक माक्न हाडलेलें, मशीन. तेणी पोटहोल ताबडतोब बंद जायत. ते कितें जालें? कोणा खबर विकलें काय? फाटल्या काडलेलें तें. लॉबीन हय, तेजेर स्पीकर सर, फोर्स हाडलो ते काडून उडया म्हणून, आमकां कॉन्ट्रॅक्ट जाय म्हणून. हय, फाटीं पीडब्ल्यूडी जेट पॅचर जे आहा पळय न्ही, it is jet not in patcher working घेवन. कंडिशन. एकूच minute. It is not in working condition. Buy a new one. कितें sir? If it is not working, buy a new one. Okay, we'll buy. पूण ते आमचे कडेन मेंटेन जावपा ना. आमी समज बाय ताजेर केलें पयलीं कितें पळय, नवीन घेवपाचें आसा, एमर्जन्सी नवीन घेवया. शेवटी खड्डे न जावप हें म्हत्वाचें आसा. हांव ऑलरेडी नवीन एक मशीन घेवया आनी तें करपाकूय लायता. Star question number 4.